शुक्रारा खेतोडे जंक्शनार कडक पोलीस बंदोबस्त तैनात केल्लो. शेळ मेळावले गांवात प्रवेश करपी सुमार 10 जाणांक पुलिसांनी गुळेली जंक्शना वयल्यान अटक केली. आरडीएक्स गोवा खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार. शेळमेळावले सुरू जाल्लें आयआयटी विरुद्धचें आंदोलन सद्या गोंयभर संवकळीचें जालां. गांवांत आयआयटी प्रकल्प नाका अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. ज्या सुवातेर आमी पीक रोयता, आमचें पोट चलयता, थंय आयआयटी नाका म्हूण थंयचे लोक सांगतात. जाल्यार दुसरे वटेन सरकार म्हणटा ही जमीन सरकाराची. ह्या मुद्द्या वयल्यान 2 दीस पयलीं थळावे आनी पुलिशे मदीं लाटाफाट जाल्ली. लाठीचार्ज जाल्लो. कांय पुलिशेक तशेंच लोकांकय मार लागिल्लो. ह्या आंदोलनान आक्रमक रूप घेतिल्ल्या कारणान घडणूक थळार कडक पुलीस बंदोबस्त दवरला. आंदोलकांक प्रवृत्त करपी कोणाकच गांवांत येवपाक पुलीस दिनात. शुक्रारा गांवांत वचपी सुमार 10 जाणांक पुलिशेन गुळेली जंक्शना वयल्यान उखल्ले.